प्रशांत बाब आता हिंगा दोशी मांजर खास करून जेन्ना आमची हे मेन रोड आहा पळय तो मेन रोडाचेर जायत्यो हे गायो रातच्या टायमार खास करून हेजेर रस्त्याचेर हे बसलेले असतात. तर तेच्या बाबतीन आयकलां कितें तुमी कितें तरी एक मोहीम करपाची आहा म्हणून तांकां धरून गौशालान दिवपाचें, तर तेच्या बाबतीन सांगूंक येतलें. सो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली चडशे आमचे आदुसी मंडळ जे लोक आसा तांकां सगळ्यांक खबर आसतली आमच्यो गायांचें प्रमाण खूब वाडलेलें आसा. सो गाये रस्त्यार बसता घेवन ट्रॅफिक वयपाकूय त्रास जाता. तुमी पळयलां आसतलें सदांच रातचे सांजचे टायमार हांगसर टिटो जंक्शन आसा थंय रस्त्यार हांगसर सगळे गाये बसलेले आसता. हांव तेंची गायची मिस्टेक हांव म्हणना, कित्याक तांकां थंय जागो आसा थंय ती बसतली वचोन. सो पावसूय पडले कारणान ती खंयूय बसता वचोन. सो हांव जे ओनर आसा गायचे तांकां हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपली गाय आयडेंटिफाय करपाच्यो, त्यो गाय आपले सारके खंय आसा थंय बांदून दवरपाच्यो, त्यो रस्त्यार सोडपाच्यो ना. कित्याक खुबशे एक्सिडेंट जातात. ज्यो गाय आसा रातची दिसनाक लोकांक गायेचेर वचून गाडयो मारतात, गायोय इंजर्ड जातात, लोकूय इंजर्ड जातात. सो हांव तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी आपल्यो गाय आयडेंटिफाय करपाच्यो आनी आमचे आपल्या खंय सेफ प्लेस आसा थंय दवरपाचे, रस्त्यार सोडपाचे ना. जर तेंच्यांनी जर हें करिनात, काडूंक सोदिना, आमी ऑलरेडी MOU सायन केल्लो आसा गोशाले कडेन, शिकेरी गोशाले कडेन MOU सायन केल्लो आसा. सो आमी तांकां रिक्वेस्ट करतले, कित्याक खुबश्यो गाय इंजर्डूय आसा आनी त्यो बेश्ट्यो भोंवताय. सो ती लोकांक त्रास जाल्ले कारणान त्यो त्रास जाता. सो हांव तांकां रिक्वेस्ट करतलो ज्यो गाय आसात तांकां तेंच्यांनी गौशालेन हें करपाचें म्हणून व्हरपाचें म्हणून, जर तुमी तेंचेर जर एक्शन घेयना जाल्यार. सो हांव तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन आपल्यो गाय आयडेंटिफाय करपाच्यो आनी त्यो जाग्यार दवरपाच्यो. आतां तुमी हेका लोकांक कितलो टायम दिता हे गाय आपल्याच्या घरान दवरपाक? सो लास्ट फोर्थनायट मिटिंगेक आमी डिसिजन घेतलेलें अशें हें करतलें म्हणून, एक नोटीस काडटलें म्हणून. सो हांव जाता तितले बेगीन हांव सेक्रेटरीकूय डिमांड करतलो जाता तितले बेगीन ही नोटीस पब्लीक नोटीस काडपाची म्हणून. आनी तांकां एक अमकोट टायम दितलो. हांव सेक्रेटरी कडेन हें करतलो, डिस्कस करतलो तांकां कितलो टायम दिवपाचो तो. कित्याक गायो ती मन जात ती तांकांय खबर आसना बाबा कितें कशें कितें करता तें, त्या कारणान लोकांकूय त्रास जाता आनी तांकांय त्रास जाता. पुढचोच एक इन्सिडंट, रातचो एक इन्सिडंट, एक धाकटेशें पाडकुलें आशिल्लें, तेजेर गाडी मारली टिट्यार आनी एक गाडी गेली. ती आमकांय कांय इन्फॉर्मेशन खबर ना कोणें गाडी मारली ती, आनी ती थंय पडलेली आशिल्ली. सो थोडे निमतान आमी उदक बीन दिलें ताका, लोकांनी हें केलें आनी ती जाली सारकी. पूण अजुनूय ती इंजर्ड आसा. हांवें ऑलरेडी गौशाले कडेन कॉन्टेक्ट केल्लो आसा ती हें करपाक लागून. ती पळोवया जाता तितले बेगीन ती कधी हें करतले, रिकवर करतली. सो हेच खातीर हांव सांगता, ओनरांक सांगता तेंच्यांनी आपली गाय आयडेंटिफाय करपाच्यो आनी जाता तितले बेगीन एक्शन घेवपाचें तेंचेर.